कर्मचारी संघटनेचा हम सब एक है, हम सब. मोदी सरकारान वाडयल्लें हे आमच्या दिवाळेक आमकां दिवाळी साजरी करपाक मेळोंक जाय. 65चे रिजेक्टेड लेटर जे दीपक देसायान दिल्ले आसा ते पॉझिटिव्ह करून सीएमान आमकां ती भाऊबीजीची भेट दिवपाची. जी आंगणवाडी वर्करांनी 150 रुपयांनी काम केल्लें आसा त्या आंगणवाडी वर्करांक भाऊबीजीची भेट म्हणून 65 वर्सां दितले काय ना ती आमी सारकी आमचो पदर पसरून वाट पळयतली. आमची जी रिटायर्ड जाल्ली वर्करां आसा 2009 पासून तांकां काम करिनासतर बसल्या जाग्यार बायलांक जर 1500 2000 मेळटा जाल्यार आमची वर्करांनी जीव झरोवन झरोवन काम केल्ल्यांक आतां ह्या ह्या वर्सा ह्या भाऊबीजेक तेंच्यांनी डिक्लेअर करपाचें रिटायरमेंट ऑनेरियम. आमी म्हणिना पेन्शन, आमी ऑनेरियम वर्कर, आमी ऑनेरियमूच मागता. आमचे लोक प्रतिनिधी ऑनेरियमूच घेता जाल्यार आमच्या आंगणवाडी वर्करांकूय रिटायरमेंट ऑनेरियम दिवचें. 60 वर्सांचे रिटायर केले आनी आतां पगार बी काय ना. 60 म्हटला न्हू, 65 करती म्हटला, करता म्हटलें म्हणून हांवें काम केलां म्हणून 6 म्हयने जाले. वता म्हूण सांगलें तांच्या सेंटरात तुमचें जातलेंच. आयज सकाळीं काम करून येयला. म्हणून आमी रावल्या न्ही, आमकां तेणी तशें खंयचो मिनिस्टर, खंयचो मिनिस्टर? विश्वजीत राणे. जातलें म्हूण सांगलें, तेणी आश्वासन दिलें म्हणटरी आमकां. हेजेर काम जाता म्हटल्यार ते कितें म्हणटा ना रन म्हणटा. बालवाडीन 20-25 अशीं भुरगीं आसता तांकां सांडून ती जर बायल थंयसर डिलिवरी जाली जाल्यार तेजे तेंचे वचून आमी धांवन वचून हें करपाक जाय. हो मोबायल म्हणटा रन, आमी त्या भुरग्यांक सांडून कशी वयतली रन जातली? पूण ते रन म्हूण तुमकां कित्याक? मोबायल मोडलो जाल्यार आमी जबाबदार. जर आमी कोणागेर गेली आनी मोडली जाल्यार कोणी खाल्ली आमकां जाल्यार तो गव्हर्मेंट जबाबदारी घेतलो आमची. आमकां काम दिता पूण इतलो तुमी पेमेंट दिया न्हू, कामां धाडून धाडून तकलेर घालता.